आम्ही काल सांजची 5:30 भायर काणकोणसांनी गाडी लॉक करून घर गेल्ली आनी हांव सकाळीं उठून दुसरी गाडी घेवन मारगांव गेलो 8 वरांचेर. म्हाका हिंगा कितें जालें कांय खबर ना. फाटल्यान म्हाका कोणें आमच्या नेबरान म्हणल्यार 500 किलोमिटर नेबर तो ताणें म्हाका कॉल केलें, तुमगे ती मातशें फुटेज पळय कोण येयला म्हूण. ट्रेस हांवें ताका ती म्हाज्या भावा बायला इस्कॉलान आसली ती कॉल केलें. ती म्हळ्यार सायकलीन रातचो कोण येयला मगे थिंगा, सायकलीन चलोंक गेला. मागीर थिंगा गॅरेज सायडीन गेला म्हूण. मागीर फुडली फुटेज कांय दिश्टी पडना. तेजे उपरांत ती इस्कॉलासान घरा येयली जाल्यार तिणें गाडी गॅरेज ओपन आहा ती पयली गाडी आनी दोनी दारां आनी गॅरेज दार. तेन्ना तिणें म्हाका कॉल केलें. हांव येयलो काय म्हणलें हांव ना, अजून मारगांव आहा. तेजे उपरांत मागीर कोणें नेबरांनी ते भुरगे येयले तेमी सांगलें की गाडयेन कोण आसलो. तसोच म्हणलें हांव चला गाडयेन निवळ करता म्हूण. आनी तेजे उपरांत मागीर रोखडीच ती भावा बायल इस्कॉलासान घरा येयली तेन्ना ती गाडी कोणी जाल्यार ओपन केला म्हूण. ती गाडी बेश्टी ओपन जायना, सेन्सराचेर ओपन जाता, नाजाल्यार की आसल्यार ओपन जाता. इतलेंच. कितले रातचे कितल्यांक मारी खबर? 3:07 गाडी ओपन जाला ती आमकां मेसेज येयला, ट्रंक आनी डोर. आनी सांजचे परत दनपारां परत गाडयेन बसलो? 1:10-1:15 अशी खबर ती. आनी गाडी कितें आसलें, कितें वेलवी? कांय व्हरून ना, फाटलो फकत स्पिकर हालयन दवरला, म्हणल्यार सायडीन काडून दवरला. गाडी फूल चॅक केल्या? चॅक केला. पूण तो तांकां पळयतरेच फाटलें दार ओपन करून भितर वचून बसलो. ते 10 मिनटां उलयले आमच्या सायडीन. काणकोण तालुक्याच्या पेडे म्हणटा हांगा लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक 2 दिसांक 500 मोटरसायकली चोरी जाल्यो. पूण चोर व्हरपाक ते सक्सेसफूल जाले नात आनी मातशी दुसरे कडेन व्हेली आनी व्हेली नात. त्यानंतर निलेश देसाय म्हणटा हागेली एक मोटरसायकल ना जाल्या. त्याच बरोबर राती 3 चिल्लरां कितें तरी ही गाडी तांणी ओपन केली आनी ओपन करून फुल्ल खंय चॅक केली, पण ताका कांयच मेळ्ळें ना भितर. तो म्हणटा हाका ओपन जर करतलो जाल्यार ताका सेंट्रल लॉक आसा आनी ते दुसरी चावी आसल्यार चालू जायना. पूण हे लॉक कंप्युटरा वयल्यान काडूंक शकतात. ताणें कितें तरी कोड नंबर उरता तो घाले की येता. म्हण इतली सुद्दां चोर हांगा हुशार जाल्यात आनी पेड्या म्हणटा ते आतां सद्या चोरीचें प्रकरण वाडलां. आनी ताजे नंतर 12 सुमार ह्या खंय गाडयेन परत चोर येयलो दनपाराचो आनी कितें तरी सगळें हुस्पिलां आनी तागे स्पिकर वांकडे केला. पूण गाडयेन कांय नाशिल्लें, चोरून व्हरपा सारकें कांय नाशिल्लें. पूण एक नमुन्यान पेडेकार भिवन आसात, कारण चोरांचो अतिरेक इतलो वाडला की ह्या 2-3 दिसां मोठ्या प्रमाणान चोरी जावपाक लागल्यात आनी त्या दिसांनी बी चोर भोंवपाक लागल्यात. आनी ही गाडी दिसान रातची चोरपाचो प्रयत्न केलो आनी रातची चोरूंक शकले ना किंवा कांय व्हरूंक शकले ना. परत तो दिसान दनपारचो येवन हांगा चोरी करपाचो प्रयत्न करता. आनी हांगा सगळे कॅमेरे बी लायिल्ले आसात, तो कॅमेरान सुद्दां सारको आयलो ना. हाजे वयल्यान चोरांचें इतली डेरिंग वाडटा कशें म्हूण मोठो प्रश्न. आयज सरकार खंय तरी म्हणटा भिवपाची गरज ना, भिवपाची गरज ना. पूण दुसऱ्या वटच्यान भिवपाची गरज आसा अशें आतां लोक उलयतात. आनी लोक अशे भिल्ले आसात की हाजे फुडें मोटरसायकली गाडी घेवप काय ना, घरान दवरप काय ना, आनी घर सोडून खंय वचप काय ना. कारण आयज सगळे राम भरोसे जाल्ले आसा. कोणाल्या भरोश्यार रावन ही घरां सोडून वचपाची, गाडी सोडून दवरपाच्यो काय गाडयो सगळ्यो वतना घेवन वचपाच्यो असो लोकां कडेन मोठो प्रश्न पडला. त्याच बरोबर लोक कन्सर्न अथॉरिटी कडेन मागतात की जातले बेगीन ह्या चोरांचेर खंय तरी कारवाय करात, खंय तरी सुराग सोदून काडात आनी जातले बेगीन चोरांक खंय तरी जेरबंद करात, नाल्यार गांवांत अशी भितीचें वातावरण निर्माण जाल्लें उरतलें म्हूण. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.